देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक ज्या कारीचें तोंड उक्तें जाल्लेंच तो पवित्रत्म्यान भरलो आनी प्रावादन करन तो जेजू क्रिस्ता विशांत उलोवंक लागता. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायल असो देव ताणें आपल्या परजेची भेट केली आनी ताका सुटका दिली आनी दाविदाच्या घराण्यांत एक शांतीवंत सोडवणदार आमच्या खातीर उठयला म्हणून तो ताणें वाचयल्लें सगळें उडासा काडटा आनी नवो सल्लो आमकां करूंक आनी तो थीर करूंक जेजू क्रिस्त जल्माता म्हणून तो प्रवादन करता. हांगासर कितें आमी पळोवंक शकता भाव भयणीनो, पवित्र आत्मो कोणा थंय येता तो सोडवणदाराक देखता. कित्याक मोरी मायनी पवित्रत्म्या बरीत जावन जेजू क्रिस्ताक पळोवंक साध्य जालें आनी त्यात पवित्रत्म्या मुखांतर एलिझाबेथीक भेट करतना थंयसर त्या स्नानीक सुवावनी जेजू क्रिस्ताक देखूंक जालें. त्या पवित्रत्म्या बरीत जावन आनी आतां ज्या पवित्रत्म्या बरीत जाला आनी त्या पवित्रत्म्या बरीत जावन तो सोडवणदारा विशयांत उलयता. सोडवणदार आमच्या पासत आयला, तो शांतीदार जावन आसा. आमकां तो समाधान दिवंक आयला, आमकां सोडवण दिवंक आयला म्हणून आमकां सल्लो थीर करूंक, नवो सल्लो करूंक, अब्रामाक केल्लो तो सल्लो न्ही बगर नवो सल्लो संपूर्ण रितीन सर्गीचे ती सुटकेचे ते अनुभव दिवंक आमकां तो दाविदाच्या घराण्यांत हांव जल्माता म्हणून तो सांगता. भाव भयणीनो, वय भाव भयणीनो, केदाळा आमी त्या जेजू क्रिस्ताक पातयेता हांव खंडीत पवित्रपणान आनी नितीचे वाटेन आमकां चलोवंक साध्य जाता. कित्याक जेजू पवित्र जावन आसा आनी ताचो आत्मो आमचे भितर निवास करूंक आशेता. ज्या खातीर थंय आयलो पवित्र आत्मो, पूण जेजू क्रिस्ताच्या मरणा निमती, जेजू क्रिस्ताच्या मरण पुनर्जीवनपणा वरवीं ताचे थंय भावार्थ दवरल्या. तो सोडवणदार, तो जावन आसा रक्षक, म्हजो चोमी, म्हजो धनी, तो सल्लो म्हजे थंय केला. आनी हो कसलो सल्लो भाव भयणीनो, ताच्या रक्तान धुवन नितळ केलो. खंयच्याय एका शेळयेच्या, खंयच्याय मनजातीचे रगत न्ही बगर जेजू क्रिस्तस ती शेळी जाली आनी ताच्या रक्तान आमकां हो सल्लो थीर केला आनी तो सर्गींच्या राजाक रिगला. आनी हें हांव भावार्थ दवरतना, हाचे थंय हांव भावार्थ दवरतना जेजू क्रिस्त म्हजो रक्षक सोडवणदार म्हूण हांव पातयतना खंडीत आमचे भितर पवित्र आत्मो निवास करता. हाच्या पयल्या वाचपान पळयल्यार दावीद राय थंयसर चिंता, हांव व्हडल्या रावळ्या रानांत जियेतां, पूण देव थंयसर देवाक एक गुडार हांवें बांदिचें, बिडार हांवें बांदिचें म्हणून तो आशेता. ताच्या काळजांत ती एक आशा आसली, पूण बांदूंक जालें गी जावना. नातान प्रवादीन सांगलें, थंय जायना तुका बांदूंक, बगर तुज्या पुता वरवीं तें बांदतलें. पूण भाव भयणीनो, आज जेजू क्रिस्ताच्या त्या रक्ता वरवीं फात तो सल्लो केल्ले वरवीं, आज ताचे थंय भावार्थ दवरले वरवीं, खंयच्या बायल्या देवळ न्ही बगर तुजी कूडस देवाचें मंदीर जाला आनी जेजूचो आत्मो तुजे भितर जियेता. केदें व्हडलें भाग भाव भयणीनो, ताच्या आत्म्यान आमचे भितर जियोवचें आनी असलें भाग भावार्था वरवीं मात्र आमकां मेळटा. आमच्या स्वंत कामा वरवीं न्ही बगर देवाच्या कृपे वरवीं आमकां फावो जाला. आमेन.